बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हेब्रेवांचे पत्र अवस्वर 8 सोवी वोळ हिब्रूज 8:6 जशें जेजू उत्तम बसावण्यांचेर स्थापन केल्ल्या खररसो मध्यस्थ तशें ताका आतां मेळिल्लें मनियरपणी अदीक श्रेष्ठ वर्गाचें. वैमगचनो जेजू उत्तम खररसो मध्यस्थ एकलोच मध्यस्थ आमचो आनी ताचें मनियरपणी श्रेष्ठ जावन आसा. ते सुमया मुखार आमी दिमी गेल्या ताचें मनियरपण धनीपण वळखुया, ताका आराधन करया आनी गावया गीत 823 पेज 31 जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका, कुर्पे सागोरा आराधन तुका, ये सोडवोंदारा आराधन तुका. जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा जेजू दयाळा आराधन तुका, कुर्पे सागोरा कुर्पे सागोरा आराधन आराधन तुका, ये सोडवोंदारा ये सोडवोंदारा आराधन तुका. उंड्यार पार तूं लिपोन आसाय, दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. उंड्यार पार तूं लिपोन आसाय, दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. कुर्पेन तूं आमकां नेटोवन आसाय, पोवी सांगा तुजो दिवून आसाय. कुर्पेन तूं आमकां नेटोवन आसाय, पोवी सांगा तुजो दिवून आसाय. जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा सुमयाक सगळ्या मनान काळसा आराधन करया. तो आमचो एकलोच मध्यस्थ, जेजू दयाळा ताचे मनियरपण सर्वश्रेष्ठ आराधन तुका, आमचे खातीर तो जार जाला. कुर्पे सागोरा आमकां कृपा दिता आराधन तुका, ये सोडवोंदारा ये सोडवोंदारा आराधन तुका. जेजू सगळ्या मनान काळसान तुका आराधन करता. तूं एकलोच मध्यस्थ सर्वश्रेष्ठ तूं जावन आसाय म्हणून वळखून हे पवित्र सक्रामेंतान खरोच तूं जरा आसाय. आमचो खरो आनी बरो गवळी म्हणून वळखून आज आमकां कृपेन तूं भरताय म्हणून ती चडवणीची कृपा आमचेर वत्ताय. त्या कृपेन आमकां बरी करताय म्हणून वळखून तुका आराधन मान आनी महिमा आमी करता. सुमया आराधन तुका सांग. स्वादी जेजू तूं आमचो आसरो, तुझे विना कोण आमकां दुसरो. स्वादी जेजू तूं आमचो आसरो, वै सुमया तुझे विना कोण आमकां दुसरो.
सोम्या जेजू तूं गवळी बरो तूं सामचे जीन येसो एकच तारो सोम्या जेजू तूं गवळी बरो तूं सामचे जीन येसो एकच तारो जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा सर्वांक सांगाता एक मनान काळसा आराधन तुका जेजू दयाळा जेजू दयाळा आराधन तुका आराधन तुका कृपे सागोरा कृपे सागोरा आराधन आराधन तुका सोडवोंदरा ये सोडवोंदारा आराधन तुका सोडवोंदरा ये सोडवोंदारा आराधन तुका सोडवोंदरा ये सोडवोंदारा आराधन तुका वै जेजू आमचो एकलोच खरो मध्यस्थ तूं जावन आसा उत्तम करार असो नव्या सल्ल्या असो तो मध्यस्थ आनी ताचें याजाकी मनीरपण सर्वश्रेश्ठ जावन आसा हाचे पयल्या वचपांत आमी हे सगळें नियाळटा हेब्रेवांचें पत्र वस्वर 8 आतां आमी 8 तावन 10 वोळ काडया हिब्रूज चॅप्टर 8 to 10 थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा त्या पत्रांत जेजू नव्या कराराचो मध्यस्थ ताचे थंय देवान आमकां कितें केलां आमी सांगता म्हणया म्हजे उपरांत म्हणा येतले दीस म्हणटा सर्वेस्पोर येतले दीस म्हणटा सर्वेस्पोर जेदवा इस्रायलाच्या आनी जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो हांव करतलो तांच्या पुर्वजांक हाताक धरन इजिप्तांतली हांवें भायर हाडली त्या दिसा हांवें तांचे कडेन केल्ल्या सल्ल्या बरी तो जावचो ना म्हज्या कराराच्या उतराक ती विश्वासी रावली नात ह्या पासत हांवें तांचे थंय निर्लक्ष दाखयली हो तो सल्लो त्या दिसा उपरांत इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हांवें करचो म्हणटा सर्वेस्पोर तांच्या मनांत हांव म्हजी नियमां घालतलो तांच्या काळजांचेर हांव ती बरयतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया जेजू नव्या कराराचो नव्या सल्ल्याचो मध्यस्थ जेजू थंय आमी देवाक वळखोंक पावल्या एक नवो करार आमकां लाभला आनी आज त्या सुमया थंय ताचे मनीयारपणी सर्वश्रेश्ठ आमकां सुमयान बचाव केला सुमयान नवें जिवीत दिलां सुमयान कृपे वयर कृपा आमचेर वतल्या आज तसो कराराचो उडासकान सुमयाचो उडासकान ताका आमी अर्घां दिवया ताच्या करारांत आमी संतोश पावया तो आमचो देव आमी ताची परसा म्हणून वळखोन ताचे परजेन ताची स्तुती करीसय इतलेंच ताका जाय तर ताची स्तुती करून आमी गावया गीत B10 पेज 39 चिसून आमकां सुटका दिल्या ताळयो पेटून संतोषान आमी स्तुती करया जेजून आमकां सुटका दिल्या जेजून आमकां सुटका दिल्या सर्व जेजून आमकां सुटका दिल्या जेजून आमकां सुटका दिल्या हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया हालेलुया आमेन जेजू हालेलुया
आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया जिसून आमकां बचाव केला आज जिसून आमकां बचाव केला वय जिसून जेजून आमकां बचाव केला आज जेजून आमकां बचाव केला हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिया हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिया हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया जेजू हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया वैताळी विडो निरंतर इच्छिसो नव्या कराराचो मध्यस्थ तो ताचे ते आमकां सकट लाभला जिवीत लाभला ताचे ते आमकां जैत लाभला ताचेर दिश्ट दवरतल्या हर एकल्या ताचेर नदर घालच्या हर एकल्या तुलोचेक पडोवंक सोडिना सुमयाक जे कितें ताणें केलां सगळें या आज सकाळी मणी अर्पण आमी वळखून ताची स्तुती करया गणावाडया दिनवास्या जेजून आमकां जिवीत दिला आज जेजून आमकां जिवीत दिला वय जेजून जेजून आमकां जिवीत दिला आज जेजून आमकां जिवीत दिला हालेलुया हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिया हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिया हालेलुया आमेन म्हणया हालेलुया आमेन हालेलुया जेजू हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया जेजून आमकां जैत लाभयला आज जेजून आमकां जैत लाभयला वय जेजून जेजून आमकां जैत लाभयला वय जेजून आज जेजून आमकां जैत लाभयला हालेलुया गावून हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिया हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिया हालेलुया आमेन जेजू हालेलुया आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया जेजू हालेलुया आमेन हालेलुया चकुरपेक हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया जेजू हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन निरंतर स्तुती करूया हालेलुया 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 शेगिदें जेजून केलां आमचे खातीर तो आमचो बरो मध्यस्थ तो सर्वश्रेष्ठ सर्वोत्तम देव तो ताचें दरीपण ताचें मध्यस्थपण वट्टें जावन आसा सरकार आमचे खातीर नंतर तो विनंती करता तो पवित्र सक्रमेंतान उंड्या रुपाक घालतो जार आसा आज सकाळ वळखूनचे आमकां ताची स्तुती करचे आमकां चड आनी चड ताच्या कृपेन भरता तो ताची चडवणशी करपा आमचें तें वळयता त्या कृपेन तो आमकां जें कितें ताणें केलां तें सगळें लाभता We thank you Lord, we praise you, we glorify you. God so good, wonderful are you, great are you, merciful are you Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. वया जमिनी हालता हो विशय जेजूचें मध्यस्थपण तो नव्या कराराचो एकमात्र मध्यस्थ जावन आसा आनी ताचें मनियारपणूय अदीक श्रेश्ठ वर्गाचें एब्रेवांचें 15:8 आमी 2 वळी काडया 8व्या 11 आनी 12 देवाचें उतर आमकां आयकूंक मेळटा थंयसर
तवळ सर्वेस्पराक वळखून घे म्हणून कोणी आपल्या गांवकाराक जावं आपल्या भावाक जावं सांगचो ना, कारण तांचे मदलो हरी एकलो ल्हान आनी व्हड सक्कड म्हाका वळखतले. आज सुमयांचे सुतय देवाक आमी वळखूंक पावल्या. आज जे कितें आमी देवा विशयंत जाणा आसां सगळें सुमयान आमकां कळीत केलां, जेसून आमकां कळीत केलां. 12वी ओळ आमकां म्हणटा तांचे गुण्याव हांव बक्षितलो आनी तांच्या पातकां सोया फुडां हांव उगडास करचो ना. पळया, जेजू थंय आमचीं पातकां बक्षल्यात. जेजू थंय आमकां गुण्यावकार म्हणलें फैसल ना. रोमाकारांचें 15:8 पयली ओळ म्हणटा सुमया जेजू थंय जियेतल्यांक गुण्यावकार म्हणलें फैसल ना. कोरिंथकरांचें 2 15:5 17वी ओळ म्हणटा जो कोण क्रिस्ता थंय जियेता तो एक नवी रचना, पोरनें गेलें सक्कड नवें जाता आनी हें सगळें देवाचें काम. देखून 13वी ओळ हेब्रेवांचें 15:8 13वी ओळ म्हणटा अशें नवो सल्लो म्हणून देवान आदलो सल्लो पोरनो म्हूण काडलो आनी कितें पोरनें आनी प्रायस जावन वता तें क्रमेन नपयस जाता. सुमयांचे सुतय आमी बरीं जाता मोगाळ बाबा आनी बनी. केदाळा आमी मागणें आराधन करता आसतना देवाचो उडास करता, देवाचेर दीस घालता, आमचेर न्हय, आमच्या कश्टांचेर, आमच्या अवगुणाचेर, आमच्या पिडेचेर, आमच्या संकश्टांचेर न्हय, पूण आमचें मन काळीज आमचें तावन खाण देवाचेर आमी घालता. त्या नव्या सल्ल्याचेर जेजू एक खरो मध्यस्थ म्हणून आमी वळखून आनी हें सगळें पवित्र आत्म्या थंय जाता. द होली स्पिरीट इज विथ अस. पवित्र आत्म्या आमकां आमी वळखता, आमी बरीं जाता. देवच आमकां बरीं करता, आमचे रियेक बांदपासांतलो काडटा, आमचें पोरनें म्हणलें सक्कड खान आमकां नवें करता आनी एक नवें जिवीत आमचें जाता. आमचीं मनां, आमचें काळीज, आमची कूड आनी आमचो आत्मो सक्कड तो नवें करूंक शकता. तर एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. आज आमची दिश्ट आमचे वयर आमी दवरची नाका, आमच्या कश्टांचेर, आमच्या कंतीचेर, बेजारायेचेर नाका, आमच्या अवगुणाचेर नाका. आमी आमची जडती केल्ली पुरो, सोमी जडती करिना. सोमी आमकां मेळटा, सोमी आमकां पळयता, सोमी आमकां कृपा दिता. एक नवें जिवीत आमचें जातलें. तर मागया बावडतान सोम्याचेर दिश्ट घाला. वय कुडीच्या दोळ्यांनी न्हय, बावडताच्या दोळ्यांनी सोम्याक आमी पळोवया. सोम्याक लागीं सरया, आसाची कृपा आमी खाण घेवया. हे पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गायता आसतना तुमकां कशें जाय तशें साध्य जाता दें बी घाल मागा. ती कृपा वाळोवन दी. आमच्या कुडींनी, आमच्या मनांनी, आमच्या गरजांनी खंय ती कृपा गरज आसा, आमचे थंय आमच्या कुटुंबान कोणा खातीर आमी मागता तांचे थंय वळोवन दी. आज कोण कश्टां संकश्टांत आसात, नव्या कराराचो मध्यस्थ जेजू ताचें मनी अर्पण सर्वश्रेश्ठ म्हूण वळखून आज ती कृपा आमी मागया. पवित्र आत्म्या देवोनी D12 पेज 96. दैवीक सक्तेन म्हाका बरोवंक ये, नवें जिवीत म्हजें जावंक सोम्या तूं ये. कम होली स्पिरीट. पवित्र आत्म्या देवोन ये, दैवीक सक्तेन म्हाका बरोवंक ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये, नवें जिवीत म्हाका लाबोवंक ये. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या देवोन आमी पवित्र आत्म्याक आपया. दैवीक सक्तेन म्हाका बरोवंक ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये, पवित्र आत्म्या देवोन होली स्पिरीट, नवें जिवीत म्हाका लाबोवंक ये. वैभवार्थान विश्वासान मागया. जेसून म्हळां तुमी खोटी जावन आसून तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दितात. आपणा लागीं मागतल्यांक धराळ मापान सर्गीचो बाप तुमकां पवित्र आत्मा दिता. देखून आमी मागाय जाय, आमची मनां आनी काळजां ताका उक्ती करी जाय. आनी भावार्थान बरो शान आमी लाल येवन आशे येवन तान येवन मागस. सोमी त्या आमची तान भूक तो समजता, आमचे अस्कत काय तो जाणा.
सगळं तो नवें करता. Let's pray. मागया. कष्टतेल्यांक तूं सवकासायला पळय, रडतेल्यांक तूं भुसावून लाभय, थकलेल्यांक तूं विशेवला पळय, काळज आमची तुज्या मोगान पेटय. पवित्र आत्म्या देवोनी दैविक सक्तेन म्हाका भरून घे. Come Holy Spirit. पवित्र आत्म्या देवोनी नवें जीवित म्हाका लाभूंक घे. सर आमचे कष्ट संकश्ट, आमची कांत बेजाराय पिडाशरा, हर एक आमची अस्कत काय उणेपण, आमच्या कुटुंबांक, आमच्या मोगाच्या मनशांक, हो सगळो संसार, विविध राष्ट्र, आमचो देश, आमची पवित्र सभा जुबलेवचें वर्स जावन आमी आसा. हांव कृपेचें वर्स जावन आसा. चडनी चड कृपा तुमी आमचेर वता. तोच एकलो आमचो खरो मध्यस्थ, सर्वश्रेष्ठ तो आसा. आमचे खातीर विनंती करता ह्या घडये, तर आमी ताचे सुवें मेळोन बाबा लागीं मागया. आमकां चड आनी चड कृपेन आमी बरीं जावं, नितळ जावंक सुडवण लाभशाक त्या सर्गी वाटेन आमी समकोनशा. सुमे आमकां आशिर्वादीत कर. चोर वायट विघ्नांतलो निवार, आमचे अस्कत काय तूं जाणाय, आमकां मागोवंक कळनातल्या वेळार अस्कार सुस्कारांनी तूं मागताय. पळय सुमे आमचे खातीर विनंती कर. सुमे आमकां बरीं कर, नवीं कर. सुमे एक नवें जिवीत आमचें जावं. कम होली स्पिरिट, ये पवित्र आत्म्या. वायटा विघ्नांतले राखोन व्हर, अस्कत कुडीक तुझे मंदिर तूं कर. अंतस्करणान मोच्या पिडार तूं कर. सर्गी वाटेन सदांच तूं चलय. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या देवोन दैविक सक्तेन म्हाका भरून घे. कृपा आमचेर देवोन आसा. ह्या घडये कृपा आमी कान घेवया, हात घेवया. कृपेन तो आमकां नवीं करूं. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या देवोनी दैविक सक्तेन भरून घे. म्हाका Come Holy Spirit, renew us, sanctify us, fill us with your Spirit. Give us a new life, nowin जीवित म्हाका लाभूंक घे. नवें जीवित म्हाका लाभूंक घे. नवें जीवित म्हाका लाभूंक. दोन्ही हात उभार निरंतर स्तुती करना में मागे. हालेलुया, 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 हालेलुया. अशी कृपा आमचेर वाळोवन ह्या घडये ती आमी घेवया. लेट्स रिसीव हिज ग्रेस. सुम्या तुज्या नांवान आमकां आशिर्वादीत कर. एकलो मात्र करो मध्यस्थ, तुजें आसा की मनियारपण सर्वश्रेष्ठ जावन आसा. आज सुम्या तुजें मनियारपण वळखोन, धनीपण वळखोन आमचेर, आमच्या एका गरजांचेर सुम्या तुजेर देश घालून आमी मागता. तुजी कृपा आमी घेता. Bless us, heal us, deliver us, sanctify us. हर एक बांदपास बंदडेंतली आमकां सुटका दी. हर एक पिडेशेंत हांव सुटका दी. हर एक वायट हांव सुटका दी. तुज्या कृपेन आमकां भरून नवीं कर. आमची मनां आनी काळजां आमचें जिवीत नवें कर. ह्या संवसारांत आमी जियेतना सुम्या सरच्या हर एका अडखळींचेर, काळण्यांचेर, पासांचेर जैत व्हरूंक आमकां आदार दी. पवित्र आत्म्याची कृपा आमचें तें वाळोवन दी. सडनी सड त्या कृपेन आमी जियोंक, आमची कुटुंबां बरीं जावं, आमची मोगाची मनशां, भुरग्यांक, इवसरांक, आजारी, सोड्यांक, हर एकल्यांक सगळो रास, आमचो रास, हर एक विविध रास बडयता. पवित्र सभा तुका बडयता, मुखेल्यांक, वडिलांक बडयता आनी मागता हांव सुम्या. Bless us, heal us, deliver us, sanctify us. Hallelujah, hallelujah. I make this prayer in your name, Jesus. Amen. सुम्या काज आमी विविध गरजो बडयत आसतना
विविध सभेच्यो सगळ्या संवसाराच्यो विविध राष्ट्रांच्यो आमच्या कुटुंबांच्यो विविध जणांच्यो आमी मागया आमच्या मंदिरा खातीर हांगासर आयिल्ली एक तेसवां आज आमकां फोना मुखांत इमेला मुखांत जायत्यांनी वा वॉट्सअप इतर तरांनी मागोवंक विचारलां सोर तेसवां आमी बडयता तशेंच ह्या मंदिरांत अश्यो विविध रेतिऱ्यो आमी सुरू केल्ली आतां विशेश सुडकेची रेतीर ह्या हफ्त्यान चलून आसा मुखल्या हप्त्यांत अशी प्रायवंतांची रेतीर 30, 31 and 1 एका तारीखेर सोनवारा ब्रदर प्रकाश हांगासर येतले आमकां आमचें फेस्त सान जुसेफ फेर्नांडमेड्साचें आनी ह्या खातीर विशेश तरेन आमी मागता आनी तशेंच विविध रेतिऱ्यो आमकां मुखल्या दिसांनी फेब्रुवारीन मार्चांत करेजमान विविध कडेन जायत्या प्रिगजांनी आमकां लाभल्यात हे दोळसू देखून त्या सोर रेतिऱ्यां खातीर हांगाच्या रियेक कामां खातीर ह्या जाकां खातीर भाव भयणी खातीर आमचे सुमे मिसवान मेळिल्ल्या सुमेसांचो आमी उडासकान ह्या घडी आमी मागता तशेंच विविध गरजो बर्थडे लॉरेन्स तावरो कॅनडा प्रभा रेगो बचपे ब्रदर क्लिफर्ड डिलिमा दुबय रेशमा विल्मा तावरो दुबय 86 बर्थडे सराफिन सिल्डाना अंधेरी ईस्ट प्रमीळा तावरो कुळूर अनीता वास मुंबई काजराची एनिवर्सरी 20th वेडिंग एनिवर्सरी मेलविन शैला डिसोजा कटपाडी 10th वेडिंग एनिवर्सरी निश्चित आणि लवसी क्वाड्रोस मँगलोर प्रत्येक अर्घांदी आमकां विचारलां फ्रँक फर्नांडीस भगवंत दिशा मनाक रुही लोबो गोरेगांव जेसू आनी मरियेच्या मनाक रुही लोबो गोरेगांव होली एंजल्स आंज पुडव्यांच्या आनी संतां भक्तांच्या मनाक रुही लोबो गोरेगांव वेरोनिका टेलिस आनी कुटुंब कारकोळ आयवन सतीश लोबो उमजोर विविध तेसवां बरे भलायके खातीर हिल्डा कास्तेलिनो बरे भलायके खातीर फिलोमिना फर्नांडीस बरे भलायके खातीर वॅरन रुहन डिमेल्लो अबुधाबी बरे भलायके खातीर स्ट्यूबर्ट मेंडोन्सा कुर्ला Lucy D'Souza Manipal, Success in Exams by Rohan Gomes Bhatkar, Urban Bank Selection by Victor Gomes Bhatkar. यादा समस्या आमची मागणी सुम्याक आमी भेटोवन दिवया आमची वैयक्तीक गरजोय सुम्याक आज आमी भेटोवया तशेंच ते वतीन जाल्ल्यान आमी उडास करता बेनेडिक्टा लासरादो पुलगतल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवेट फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी चार्ल्स सेल्डाना निर्मार्गा इजाबेला आनी गास्पर सिक्वेरा मुल्की बर्थ रिमेम्बरन्स विल्फ्रेड सराव आनी डोडी दोमिंगा तावरो आनी आगदू फर्नांडीस कटील बीची पिरेरा कटील मेरी आनी डॉल्फी मस्करिनस विक्रोली कुटुंबान सल्ल्यां खातीर रसेल आनी रीना डेसा विक्रोली 8th डेथ एनिवर्सरी सल्वादोर सुवारिस बोरिमार For all ancestral souls in purgatory, पुलगतल्या आत्म्या खातीर रुही लोबो गोरेगांव कुटुंबान सल्ल्यां खातीर आयरीन गोन्जाल्वीस पडुकोने विक्टर फर्नांडीस संतेगट्टे मैना सुडास लॅन्सी अल्वारिस चकाला 2nd डेथ एनिवर्सरी लिली मेंडोन्सा खानेजार आलिस फ्लेवी सिक्वेरा मैना सुडास मारोली मैंगलोर 100th बर्थ एनिवर्सरी आल्बर्ट पिंटो ताने डॉक्टर संध्या स्नेहा प्रभु आरवा Sophia was Mangalore, Mrs. Stella Rodriguez, Mumbai, Aloysius and Bertha Fernandez, Dadar, Mumbai, John and Teresa Coutinho, Suratkal, Tashens Paul and Marcelin de Silva, Malad, Orlem. Yata Samaswe Amchi Magni Beton, Sumechem Besam, Ami Bhakti Pani, Svikar Karyan Kivya. हांव बारीक जिवांनी बरो आहलो कडी बरो आहलो म्हाका 61 years उपरांत हांवें वॉकल घालून सुरू केल्लें ती ल्हानशी आश्चर्य म्हाका दिसना म्हणून उपरांत म्हाका म्हजे दोळ्याची दिश्ट ऑटोमॅटिकली गेली अवचित हांव भायर डॉक्टराडे येताना डॉक्टर म्हणलो तुका हांव कांय भियेनाका तुका हांव समा करता आनी ताणें म्हाका ट्रिटमेंट करूंक सुरू केलें सुरू करतना म्हजी दोळ्याची दिश्ट म्हाका येवना 1 वर्स केलें लेजर आनी कोल्ड ट्रिटमेंट हांवें आयकूंक नासता आनी तें पिड्याचें नांव आयकुना
एक वर्स ट्रिटमेंट केल्या उपरांत डॉक्टर म्हणटा तुका म्हाका हांवें जाता तितलें प्रयत्न केलें आनी कालें म्हळ्यार ती पिडा आतां अमेरिकान कालें ट्रिटमेंट दिता जर्मनीन कालें ट्रिटमेंट तेन्ना तुका ट्रिटमेंट हांवें केलां जाल्यार म्हाका तें जावचें ना करूंक आनी तूं अमेरिका गेल्यार तें तुका जावचें ना तेन्ना ट्रिटमेंट हांगा केलां आनी ती पिडा कालें म्हळ्यार ग्लुकोमा अशें ग्लुकोमा म्हणलें वर्डच हांवें आयकून नासलें ग्लुकोज म्हणून मात्र आयकलें शिवाय ग्लुकोज बिस्कीट आनी आयदर तें ग्लुकोमाची गजाल म्हाका गुर्तू नासली मागीर म्हाका ताणें एक्सप्लेन केलें म्हाका कालें कितें म्हणून उपरांत म्हणजे एका दोळ्याची दिश्ट उणें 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 जावन आयलें मागीर म्हणालो डॉक्टर आतां आमी ते दोळ्याक कांय करूंक जावचें ना हांव दुसरो दोळो उरोवचे बरी आमी प्रयत्न करचे तेंच आनी तुका मोरच्या म्हणसर तुवें दोळ्यांक तें ड्रॉप्स घालून तसाचें म्हणालें तशें हांवें तें कंटिन्यू केलें मागीर दुसऱ्या दोळ्याची दृश्ट तिके तिके उणें जावन आयली उणें जातना मागीर ते 1.5 वर्स जालें हांवें कोणगी म्हणलो म्हाका हे कडेन डॉक्टर बरो आसा थंय वचूं म्हणून बलमट्टा मागीर थंय गेलो ताणें जाल्यार म्हाका कांय करूंक जावना तो म्हणलो तुज्या इशिल्या दोळ्यांत ती कॅट्रेक्ट जालां आनी तुका हांव ट्रिटमेंट करता आनी 3 म्हयन्या पेटी ये हांगा तुजो दोळ्याचो प्रेशर चॅक करीचे आनी ते कॅट्रेक्ट हांवें सांगलें कॅट्रेक्टा कालें करीचे एक म्हणलें कॅट्रेक्ट तुमी ते काडटात म्हणून गुत्ता म्हाका कॅट्रेक्ट काडीचे आनी तशेंच करून 9 म्हयने जाताना हो म्हणटा म्हणटा शिवाय कॅट्रेक्टाची करची आलोच जाय सगलें तुमी मागीर तें कॅट्रेक्ट काडचें जाल्यार कशें म्हण विचारलें आनी पक्कन तुमी कॅट्रेक्ट काडल्यार इशिल्या दोळ्यांत म्हाका इल्लें दिसता तातूंत तुमी कॅट्रेक्ट केल्यार ऑपरेशन केल्यार दोळ्यांची दिश्ट पाटी येना जाल्यार म्हजी गत कली म्हण विचारलें देखून म्हणटा तें म्हाकाय गुर्तू ना तर ऑपरेशन करचें घाल्या म्हण विचारलें तुमकां धैर्य दिवंक जाय जाल्यार करचें घालें म्हण हांवें डॉक्टर कोणगी म्हाका म्हणालें कृष्णा किशोर म्हणून एक डॉक्टर आहा भारी बरो डॉक्टर तुमी ताचे कडेन वचा म्हजो बोवजी म्हणालो म्हजो मेवणो म्हणालो तूं ताचे कडेन वच एक एपॉयंटमेंट काडी अशें म्हणून हाचे पयलीं सांगिल्लें हांवें तें हें करूं ना हांव गेलो तो म्हाका धैर्य दिवन म्हणालो तुजें दोळ्याचें हें आमी ऑपरेशन करया कॅट्रेक्ट काडचें हांव भियेलो डॉक्टर कडेन तेच डॉक्टर सेम म्हणलें हांवें म्हणजे दोळे म्हाका तुमकां डिश्ट येता की ना हांव तुजें ग्लुकोमाचें कांय हें करना खाली तुजें कॅट्रेक्ट हांवें काडचें तुजी मागीर हांव तुका लेन्स बसयता हांव तुजे दोळ्याची डिश्ट इम्प्रूव जाता म्हणून ताणें म्हाका धैर्य दिलें आनी हांव कांय भियेनाका तूं हांव तुका दोळ्याची दिश्ट पयल्याची बरी करता तुका बरी येतली तुका समजत येलें म्हणून मागीर ताणें ऑपरेशन केलें हांव दुसऱ्या दिसा म्हणून जायत हांव रेडी आसा मागीर म्हाका 3-4 दिसां उपरांत एका हप्त्या उपरांत ताणें म्हाका ऑपरेशन केलें ऑपरेशन केल्या उपरांत म्हाका आतां 30% आनी एका दोळ्यान म्हाका दिसता आनी डिवायन मर्सी विशय सांगचें जाल्यार ताच्या उपरांत हांवें तें दोळ्या दिसा म्हाका इगर्जी वचूंक म्हाका जायनासलें म्हजीं भुरगीं भायर म्हळ्यार बँगलोर काम करना आसलीं म्हाका काल व्हरचें जालें पुताना पुनोरीचे हे रिक्षा सांगलें जाल्यार बडी सकाळी म्हळ्यार रिक्षा येनात सो म्हाका जावना आनी ग्लुकोमा टायमार त्या कोरोना टायमार म्हाका वचूंक जावनासलें मागीर हांव डिवायन मर्सीचेर मिसपड आयकतालो म्हाका ताच्या उपरांत इतलें रुसलें की ताचें शर्मा आयकून आनी ती थोडी दोतोर न्हू हांवें आयकनासली म्हाका इतून बसून इतली प्राय जाल्यार म्हाका ती कांय गोत्तू नासली तांचे तोंड हांव समजालो आनी म्हजें जिवन पुनर्जीवन जाल्लें बरी हांव परतून बदललो मस्त बदललो आनी हांवें चिंतलें एक पतींत हांव एक जीवन मर्सी घेतालो आनी हांगा रिट्रीट करतलो अशें म्हणून जाल्यार म्हाका 5-6 म्हयने जावन दुसऱ्या म्हणजे दुयेंशीर अर्जंट वचपाचें जाल्लें तशें म्हाका येवंक जावना जाल्यार एक टायम कडेन हांगा आयलो जाल्यार हांगा येवन म्हाका मस्त समाधान मेळ्ळां म्हज्या मतीक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गाम बापा होगा बापा जय जय बापा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हज्या दोळ्याक जाल्यार 100% म्हाका दिश्ट दितलो म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गाम जेसू होगा जेसू जय जय जेसू हालेलुया आनी म्हज्या खातीर मागल्या तुमकां सर्वांक पाद्र्याबांक आनी पाद्र्याबाचे इतल्या अपुरबायचे शर्माव इतले हे म्हाका हांगा येवन म्हजें कंप्लीट हांव चेंज जाल्लें बरें दिसता म्हाका प्रेज द लॉर्ड हालेलुया गीत नंबर A16
संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या तुझ्या उपकार कर गांधिता बलिदान भेटोच्या फुडे सरता सोम्या गा तुझे बेसान इतलो बरो सोमी तू आमा सर्वांचो व्हडा मोगान पोस करताय आमचो मानता सोम्या बाप पूण तूं मोगाचो दयेन घे प्रणाम आमचो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. जेजू क्रिस्ताचे म्हजे मुगाळ भावनो आनी भयणीनो आज आमी भगवान फ्रांसीस de Sales एक धर्माध्यक्ष आनी धर्मशास्त्री जेजूचे धनीपण ताचे मनियारपण वळखोन ताचे बरी जाल्लो एक गवळी आज आमी ह्या बलिदानान जेजूक सुमी सुडवंदार तो एकलोच मध्यस्थ आनी सर्वश्रेष्ठ उत्तम याजक म्हणून आमी वळखता तर आमचे दोळे आमी दांपया आमकां आमी तयार करया सुमयाक मेळोवंक ताची कृपा आमी आजून घेवंक आनी भगवान फ्रांसीस सेल्स बरी आमी तशें जावच्याक आमची पातकां आमी वळखुया उणेपण सुभार बोडी सुमयातावन आमी पयस केल्या ताची कृपा आमी उगडायल्या तर सोर आमची पातकां अस्कतकाय सक्कड वळखोन सुमयालागचें आमी बगसने एकामेकालागचें बगसने मागोवन सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडो अपराध ह्या बसत बघेन सदां सामको आरमरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन. सोमिया काकूट सोमिया काकूट क्रिस्ता काकूट क्रिस्ता काकूट सोमिया काकूट सोमिया काकूट प्रार्थुया भोव दयाळ आनी मोगाळ बापा पातक्यांक तुजेशी परतुंचे खातीर भगवान फ्रांसीस तुज्या गवळ्याचें काळीज तुज्या मोगान तुवें भरलें आनी ताका उत्तम सुगुणांनी भोव करून विशेश सोंसणीकायेन नेटयलोय अशें ताणें समेज मनशांक आपली भाव भयण म्हूण लेखूंक आनी तांणी ताका आपलो म्हणून वळखोंक तुवें फावो केलें ताचे सोंसणीकायेची देख घेवन आमच्या भाव भयणीची सेवा करूंक आमची काळजां मोगान मैपसान आनी उर्बेन भर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासना आमेन. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप भावा भयणीनो जेजू उत्तम बसवण्याचेर स्थापन केल्ल्या कराराचो मध्यस्थ तशें ताका आतां मेळिल्लें मण्यारपणी अदीक श्रेश्ठ वर्गाचें आदलो करार संपूर्ण वा शाश्वीत जाल्लो जाल्यार दुसऱ्या कराराची गरज आसची ना पूण पयल्या कराराचें उणेपण पळोवन देव म्हणटा येतले दीस म्हणटा सर्वेस्पर जेदवा इस्रायलाच्या आनी जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो हांव करतलो ताच्या पुर्वजांक हाताक धरून इजिप्तांतली हांवें भायर हाडली त्या दिसा हांवें तांचे कडेन केल्ल्या सल्ल्या बरी तो जावचो ना
म्हज्या कराराच्या उतराक ती विश्वासी रावची नात. ह्या पासत हांवें तांचे तें निर्लक्ष्य दाखयली. हो तो सल्लो त्या दिसा उपरांत इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हांवें करचो म्हणटा सर्वेस्पोर. ताच्या मनांत हांव म्हजी नियमां घालतलों. तांच्या काळजाचेर हांव ती बरयतलों. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. तवळ सर्वेस्पराक वळखून घे म्हणून कोणी आपल्या गांवकाराक जावं आपल्या भावाक जावं सांगचो ना. कारण तांचे मदलो हर एकलो ल्हान आनी व्हड सक्कड म्हाका वळखतले. तांचे गुन्यांव हांव बक्षितलो आनी तांच्या पातकांचो ह्या फुडां हांव उगडास करचो ना. अशें नवो सल्लो म्हणून देवान आदलो सल्लो पोरनो म्हूण काडलो. आनी कितें पोरणे आनी प्रायस जावन वेता तें कामेन नपयस जाता. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. मोग आनी विश्वासीपण एकामेका भेटतात. मोग आनी विश्वासीपण एकामेका भेटतात. तुजी काकूळ तांकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. ताची भयभक्त असलेल्या लोकांक ताची सोडवण लागीं पावल्या. ह्या पासत ताची महिमा आमच्या देशांत वसतली. श्लोक. मोग आनी विश्वासीपण एकामेका भेटतात. मोग आनी विश्वासीपण एकामेका भेटतात. नीत आनी शांती एकामेका आरोवन धरतात. विश्वासीपण भुमींतलें उपजातलें. नितीवंतपण सर्गातांव नदर घालतलें. श्लोक. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. खंडीत जावन सर्वेस्पोर आमकां समृद्धी पटयतलो आनी आमची भूंय आपलें फळ दितली. नितीवंतपण ताचे फुडल्यान वेतलें आनी अशें वचोन ताची वाट तयार करतलें. श्लोक. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. क्रिस्त थंय सगळो संसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. ही बरी खबर परगटचे मनियारपण आमचे ताबेन सोड दिला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. उपरांत जेजू दोंगरार चडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशीं आपयलें आनी ते ताचे सरशीं आयले. आपणा सांगात आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगड करचे खातीर ताणें 12 जाणांक विंचले. देवसार धांवडावंक तांकां पदवी दिली. ते 12 जण हे सिमांव जाका ताणें पेद्रू म्हणून नांव दिलें. जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव तांकां ताणें बोआनेर्गेस म्हणजे गडगड्याचे पूत म्हणून आडनांव दिलें. आंद्रे, फिलीप, बार्तोलोमेव, मातेव, तोमास, आल्फेवाचो पूत जाकोब, थाद्देव, देशभक्त सिमांव आनी विश्वासघातान पराधीन केल्लो जुदास इस्कारियोत. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते मुचे मोगाळ भावनो आनी भयणो, भगिवंत फ्रांसीस de Sales, फ्रांसीस सालेस आमी म्हणटा कोंकणींत. जेजू बरी एक गवळी आनी आज आमकां आयकूंक मेळ्ळें वासाप जेजून 12 जाणांक विंचचे आनी तांकां पदवी दिवची. हांवें चिंतिल्लें खाली 2 म्हणून. देवा जेजू सांगाता आसूंक आनी सुवार्ता प्रगट करूंक. टू बी विथ हिम and to be sent out to proclaim the message. पूण 3 पदवी आसात आनी एक देवसार धांवडावंक पदवी. ताचे सांगात आसूंक, सुवार्ता प्रगटूंक आनी देवसार धांवडावंक. आनी 12 जाणां शिसांनी केलें. तांणी केलें कित्याक ते पवित्र भाग्यवंत म्हणून न्हय पूण जेजूच्या नांवान. आनी त्याच सुमयान ही पदवी वापरतना ताचे संगे आसून सुवार्ता प्रगट करतना तांकांय बरी गेली. आनी हेंच आमी पळयता भाग्यवंत फ्रांसीस सालेस
एक मुगाळ काळज असो जेजूच्या काळजासारको एक गवळी जाल्लो. आज आमी सुम्या संगी आमी आसल्यार, सुवार्ता परगटल्यार, ताणें दिल्ली पदवी आमी वापरल्यार आमी जेजू बरी जाता. बावतिस्मांत आमकां पदवी आसा ती दोळी. यू आर ए प्रॉफेट, यू आर ए प्रिस्ट, यू आर ए किंग. जे आमी बावतिस्माची अस्मितकाय घेवन मिसांव केल्यार, जियेल्यार आनी आमकां मेळची कृपा हर एकपटी आराधनांत मिसान प्रत्येक आमी घेवन मुखार गेल्यार जेजू बरी ह्या भगवान फ्रांसीस सालेसा बरी जेजू आमकां करता. ह्या खातीर आमी मागया ह्या बलिदानांत ती कृपा. आमेन. गीत नंबर C20 C20. बापा सर्गीच्या घेऊंडो घेवा रक्ता मासान क्रिस्ताच्या दे आमकां बोलू आमचे मोडले कांय ना संवसार सर्व सामचे तुझे देणे आमकां दिता बलिदाना पवित्र कर हे आमचे जिणे. म्हज्या भाव भयणो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुवेच्या दवा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा आमी तुका बेडयता ते आमच्या सोडवणेचें बलिदान मानून घे आनी तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचेर धाड. भगवान फ्रांसिसाच्या बळ्या आनी मोवाळ काळजांत ताणें पेटयलो तो दैवीक मोगाचो उत्सव आमच्या काळजांनी पेटासो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. व यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर कळे आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवान फ्रांसीस सालेस तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमोंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळताय. देखून दुतां भक्तां आनी समेस देवदूतां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र बाळाचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय पूण सर्गी तुका जय जय. पूण सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही दिनी पवित्र कर मागता हांव जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससूंगवेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासूंक तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत
पातकांचे बगसाने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेज मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोण आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवास आनी जेजूची कुडां रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिकाय प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेज सांग तुजें परसळीत मुखार मळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेज तांची सुम्या तूं दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान धमदुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान आस विशेष कर. भगवान फ्रांसीस सालेस, आर्नोल्ड, सुजय फ्रेनार्ड मेर्स, ब्लेसेड मारिया हेलेना, जोसेफा, आमचे सुडीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सुमी आमचो एकमात्र मध्यस्थ सर्वश्रेष्ठ याचा कवळी तो आमकां ताचे बरी तो करता. ताची कृपा आमी मागोवन जेजून शिकयल्ले मागणे सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां दाळेन पडोवंक दिनाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली विज्ञान वरांतली पिडेंतली खंती बेसारायंतली देवसा दुस्मनाच्या पासांतली आमकां राग सांबाळ आनी निवार. दयगुण्या जिवितां सोस काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तरतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. कित्याक सुवाडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमान तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो, पळया आमी जेजू क्रिस्त आमचो एकमात्र मध्यस्थ आमकां ताचे बरी तो करता. देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. समयांत गीत नंबर D40 D40.
जेजू तुझ्या जेवणाक संतोषान जमल्या स्वागत करू तुका राखून रावल्या ये वेगी ये आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजांत जिविताचे कांतू आत्म्याचे पोषण तू आत्मो आमचो भरताय देवी जीवन तुझे कान सदां दी आमकां दैवी जीवन बर आमकां तुझे कान सदां दी आमकां दैवी जीवन बर आमकां जेजू तुझ्या जेवणाक संतोषान जमल्या स्वागत करून तुका राखून रावल्या ये वेगी ये आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजांत प्रार्थूया. सर्वेस्परा दयाळ मोवाळ काळजाच्या बापा आमी सेवला त्या सर्गींच्या पोशना वरवीं भगवान फ्रांसिसाक पवित्र खायेन तुवें वाडयलोय ते बरी आमकांय वाडय ताचे मोवाळायन बळेपणान आनी सोंसणिकायेन बरोवन आमच्या पेल्याची सेवा करूंक आनी एक दीस तुज्या ससनाच्या महिमेन वांटेली जावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचूनयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. गीत नंबर F8. Krista संगी समकोया संसारा बरी खबर परगट्याम सलोका प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजान उतरान करणे साजिव्या क्रिस्त्राया. भाऊ बहिणी परी एकवटम जाऊन जियेव्या एकवटम जाऊन जियेव्या आमच्या कुटुंबात आमचे भोवती क्रिस्ताचे रास परगट्या क्रिस्ताचे रास परगट्या मोगान सेवेन स्वार्था विने जीवन आमचे जियेव्या जीवन आमचे जियेव्या अनवारांनी समस्यांनी सोम्याचेर मात परवस्या सोम्याचेर मात परवस्या क्रिस्ता संगी समकोया संसारा बरी खबर परगट्या सरलोकांक प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजा उतरान करणे साज दिव्या क्रिस्त्राया. मोगाळ पुता सोवे औंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान क्रिस्ताचे कृपेन ह्यो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.